माझे नाव अमर शेख. आम्ही हांगा मया कुमारवाड्या हांगासर गणपती करता. आता जवळ जाले आमी जून पासून आमी आतां सुरवातूच केल्ली आसा. पण कितें आसा की सद्या पावस ना कारणान सद्या मातशें आमकां खूब त्रास जाता. म्हणजे गणपती करूंक बसप हितून गरमी जाल्ल्या कारणान गणपती सुकताय बी आनी क्रॅक वयता. तर आतां पावसाची आतां आमी वाटूच पळयता. तर दुसरें कितें आहा, माती आमची भिजाव आसता पावसान. ती बरोबर अशें कशें आसता की अशें आमी उदीक घालून केली म्हणून ती जायना. पावसान भिजावी आमची बरोबर सारकी भिजोन ती माती बरी कुसता. तर भितर कशें आहा, आतां जेन्ना माती बरी कुसता तेन्ना गणपती खूब बरो मातयेक फिनिशिंगूय येता आनी तेजी बरी भिजोन बरी कुसोन तेजी बरें हें जाता. तर आतां हे पावसा खातीर आतां आमी वाट पळयत आसा पावसाची. तर आतां आमी काम आमचें चालूच दवरलां आनी चवथ आतां आमची तशी दीस वयता तितके लागीं येत आसा. म्हणटकूच आमकां आतां तशें काम जे माती भिजोनूच आमकां करची पडली. आतां पळोवया फुडें कितें पावसाच्या हितून कारणान आमचें बरें जाता जाल्यार.